प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयज आमी नवे वर्सांत भितर सोदता. देवाच्या हातांतल्यान आमकां फावो नासतना आनीक एक वरस फुक्या देणें कशें मेळ्ळां. आयच्या दिसाचो विशय वाकाणी करीत परत गेले. सोडमोडणेच्या इतिहासान देवान आपले पोरजे सवें जायतीं व्हड वजापां केल्यांत. ह्या व्हड विजमिता मदें देवान मनशा कुला सवें एक व्हड विजमीत केलें. तें म्हणल्यार मारेक आपल्या एकल्याच पुताची आवय जावंक विंचून काडली. मारिया आमची माता ह्या परबेक आयज आमची आखी पवित्र सभा संबोरबता आनी वर्साचे सुरवातेकूच तिका एक नमुनो आनी आस्कारी कशी आमकां दिता. कित्याक तिणें आपल्या जिवितांत देवाची सदांच खुशी केली. ताच्या उतराक ती खालती जाली आनी दर एका घोडयेक देवाचें बरेंपण पळोवंक वाकाणी करीत रावली. आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सगल्या देण्या पासत ताका वाखाणुया आनी आमचें जिवीत एक जिवें वाखाणणेचें गीत मारये भाशेन करूंक आदार मागुया. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सजना सजना नमन तुका. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सजना सजना नमन तुका. तू व्हडतो, तू पदवीदार, तुजी महिमा सगळ्यांक फावता. तू व्हडतो, तू पदवीदार, तुजी महिमा सगळ्यांक फावता. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सजना सजना नमन तुका. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सजना सजना नमन तुका. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सगळे आसूं आनी तुमचे सवय आसूं. म्हज्या बाबणीने पवित्र रितीन फावती बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकावण करून घेवया. हांव पाटकी सरपंचा देवाक तुमकां भाव भयणीनो म्हजें गुन्हा उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जाची पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच बरबरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत देवा लागीं नोंद प्रार्थना मागता. सत्परविदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासण जिविताक पावूं. आमेन. सौम्याका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. सौम्याका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. सौम्याका कृत कोट. सौम्याका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. क्रिस्ताका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. क्रिस्ताका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. क्रिस्ताका कृत कोट. क्रिस्ताका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. सौम्याका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. सौम्याका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. सौम्याका कृत कोट. सौम्याका कृत कोट तुझ्या भुरग्यांची. ओनोद मोहिमा मोहिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक. ओनोद मोहिमा मोहिमा देवा स्वर्गार ओनोद सोदां. आमच्या देवा स्वर्गार आसा आमी तुका मोमान कोता. आमी तुका निवास दिता. तुझे मोहिमेक पळकून दिता. ओनोद मोहिमा मोहिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक.
मागणी तू आयक सौम्या संसाराच्या सर्व नारा मेलो शिकोर काकूत आमकां honor महिमा महिमा देवा शांती सोल्या मनशांक honor महिमा महिमा देवा स्वर्गालो सोगांक महिमा तुका देवा बापा महिमा तुका जेसू क्रिस्ता महिमा तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुई एकोची देवा honor महिमा महिमा देवा शांती सोल्या मनशांक honor महिमा महिमा देवा स्वर्गालो सोगांक आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें भाग्यवंत मारयेचे आंकवारपण फलादीक करून मनशा कुलाक सासाच्या सुखाचे इनाम दिले. तिचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रोजदार आमचे मदें आयलो. तर तिच्या माय मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं हें आमी मागतो आमच्या सोम्या तुज्या पुता उद्देशी जो येता नाचो चलयता सासाच्या सासनाक. आमेन. लोंगोतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोरान मोजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय, इस्रायेलाच्या पुतांदुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो. तांणी ताका म्हणलें, सोरेस्पोर तुजे आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सोरेस्पोर आपल्या मुखालबोलाचे पोलजोली तुजेर घालूं आनी तुका प्रोत्सोहन करूं. सोरेस्पोर आपल्या मुखामोल तुका दाखोवं आनी ताका शांती दिवन हे पोरी इस्रायेलाच्या पुतांदुवांचेर म्हजें नांव घेतोलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतर हें. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. सगळे म्हणया. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. ये पोरी मनीस पृथ्वीचेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सडवंदार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळतलें. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटून संतोषाचीं गितां गावून, कित्याक तूं न्याय परमाने झडती करताय, नीती परमाने करताय परसांची मनसुबी. पृथ्वीच्या राष्ट्रांचे राजवट चलयताय. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रांत तुका वाकानू देवा, सगळीं राष्ट्रांत तुका वाकानू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितम ताच्या पांयां पडों. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी.
बागन पावलून गालेसरान बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणांनो, नेमलेलो काळ बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके अस्तोरेक जल्मलो, समोर्ती काला जल्मलो आनी समोर्ती काल आसलोल्यांक सुटका दिवच्या खातीर आनी आमच्या देवाची आपणेली भुरगीं करच्या खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापान असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं हे फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केलो आनी पूत म्हणटोच दाजी केलो. देवाचें उतरें. उद्गारा उबी रावया. हालेलुया, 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 देवाका गाणूया. हालेलुया, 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 देवाका गाणूया. हालेलुया, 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 देवाका गाणूया. जायते पावटी आनी वेगवेगळ्या तोरी मागा परवेदां वरवीं देव आमच्या पुर्वजांक कोडे उलयलो. पूण शेवटच्या दिसांनी हे आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. हालेलुया, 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 देवाका गाणूया. हालेलुया, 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 देवाका गाणूया. हालेलुया, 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 देवाका गाणूया. सुरेशपर तुमचे सगळे आसूं. लुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी वेगळी वेगळी वच जाल्यार मारिया सुसे आनी कवनांत दवरलेलो बाळक गवळ्यांक मेवलो. बालकाक पळोवन ताचे विशीं ताका सांगलेलें ताचें सोत तांकां गमन आयलें आनी आपल्या काळजांत गळोवन आनी गवळ्यांनी ताका सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगल्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत गळोवन सांबाळटाली आनी आपणाक सांगलेलें तशेंच सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. बालकाची सुनोत करूंक 8 दीस परतोच ती आपल्या आवयच्या कुसवांत समोवच्या आदींच देवदूतान सांगलेलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयज नव्या वर्साचे सुरवातेक पवित्र सभा भाग्यवंत मारयेक देवाची माता म्हूण पाचारून व्हडा दबाज्यान तिची परब समारंभता आनी तिच्याच आसऱ्या खाल आमकां तिच्या भुरग्यांक घालून तिचे सुफुर्तीन आख्खें वर्स सारूंक आमकां उलो मारता. मारिया देवाची माता आनी आमचीय माता. तिचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताचे नियाळ करुया. पयलें मोरयेचो मोग देवा सोवे. आपल्या जिवितांत मारयेन सदांच देवाचो मोग केलो, कारण सदांच ती देवाची खोशी करूंक वावुरली. देवान मारयेक आपली पुताची आवय जावंक भाग दिलें.
पूण तिचें जिवीत फुलांचेंच जालें ना. तिच्या जिवितान तिका जायते कांटे मेवले. देखीक देवाच्या पुताक जोम दिवचो वेळ पावलो, पूण कोणेंच तिका आसरो दिलो ना. फुडें झुजेक वडव्याचो निरोप आयलो. उठ, बाळकाक आनी तिच्या आवयक घे आनी इजिप्तान पळोवन वच. 12 वर्सांचो आसतना जेजू परबेक गेलो. थंय तो सांडटा. जेजू व्हड जातूच कितलो लोक ताचेर विरोध जाता, पूण मारिया ह्यो सगळ्यो वस्तू आपल्या काळजान घोळून सांबाळटा. सगळें देवाचेच हातांतलें येता म्हूण जाणू जावन मोगान सगळ्याक फुडाव कोत्ता. जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. दुसरें, मारयेचो मोग पेल्या सवे. आपल्या जिवितांत आडकोळी आसात म्हूण मारिया ओगीच रावन बसोंक ना. ती सदांच पेल्याचो हुस्को दवरून जियेली. आपले मावशी भयणीची 3 म्हयने सेवा केली. काना गांवांत लग्नाच्या वस्त्रांत सोरो उणो जाला. जेजूक प्रार्थून ओकले न्हवराचो हुस्को तिणें उणो केलो. दुबल्या धाकट्या सवे तिचो खेरीत हुस्को तिच्या वाखणणेच्या गितांत आमकां दिसून येता. आमचो जबाब, मारिया आमची माता. आमी देवान पेल्या सवे लागीं जावंक तिचें जिवीत आमकां स्फूर्ती दिता. आयज आमकां बोगोर एक विचार येतलो. आयज नवें वर्स सुरू जालां. हें वर्स आमकां कसलें जातलें काय? ह्या वर्सांत आमकां सगळीं फुलांच मेवतलीं वो सगळे कांटेच गावतले? नवें वर्स आमचे मुखार आसा. ह्या वेळार तें एके भाशेन रितें आसा. तें बरें ओ वायट करूंक आमच्याच हातांत आसा. आमी बऱ्याक वा वायटाक कोण पुरी फुडो कोत्ता ताचेर दवरलेलें आसा. कितें जावं, बरें येवं वा वायट येवं, तें देवाच्याच हातांतलें येता आनी देव तें बऱ्याक धाडटा म्हूण जाणू जावन मारिये भाशेन सगळ्या वेळार आनी सगळ्यांतूच देवाचे खोशेक राजी जावया. आमकां वर्स बरें जातलें जाल्यार दुसऱ्याक आमी बरें करूंक, बरें आवडिवंक फावो. मारिये भाशेन पेल्याचो हुस्को आमकां आसचो. मारयेची सुफुर्ती घेवन बऱ्या वस्तूंनी, फुलांनी तें भरुया. दर वर्सा आमचे निमाणें वर्स म्हूण चिंतून ह्या वर्सा दर एक दिसाचो बरो उपयोग करुया. दर दिसा बरें तेंच करुया. सोत मानता सर्वोदार बापाक, स्वर्गांत पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो, आंकवार मोरी थावन जल्मलो, पोंच पिलाता काळ तांणी क्रूस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदी केलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांचो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, देवा बापाच्या उसाक बसला. तुवें जिवांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासण जिवीत. आमेन. भावार्थाची मागणी. सगळ्यांक
आमकां नवें वर्स 2021 देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें वर्स जावंक मारीक फुडें घालून त्याच बाबाक आमचे उस्के उबारुया. आमचो जाप आसतलो. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेल्या पोरचेक दिसपोटे मागण्याचे जिविता वरवीं देवाक नमस्कार करूंक आनी वाखाणीची पोरजां घडोवंक हाडूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बोल म्हूण बापा लागीं खेरीत मागोवया. देवाचे माये तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. देवाची माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दूर एका नागरिकाक आपले अंतस्करणांनी पोरमोने देवाक बुजोवंक सगळे सोंपेपण दिवंक आनी आमचो देश देवा आनी आपल्याचो मोगान भरलेलो जावंक पावूंक बापा लागीं खेरीत मागोवया. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमचे घोराबे दिनवासनी मंदिरान जावन आनी आवय बापायन भुरग्यांनी मोदे उपकारी मन ओदीक वाडूंक आनी आख्खो घोराबो देवाचो मोगाचो आनी खुशे परमोने चलोंक जावंक बापा लागीं खेरीत मागोवया. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या पेस पिडा वेगणीत सोंपून आनी देवाचो आशिर्वाद दोतोर नर्सी आनी भलायकी वावरून हांचे भरपूर पडोन म्हूण आनी ह्या वरवीं वर्स येण्या वर्सांक आमकां सगल्यांक कुरपेची जावंक म्हूण बापा लागीं खेरीत मागोवया. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आतां आमी थोडो वेळ गिरोन आमची गुपीत मागणेची पायशे दवरया. खेरीत भाशेन मागोवया आमचे फिरगोजेंत वावुरता आमचो विगार फादर फ्रँकलिन, फादर थॉम्सन आनी आयज आमकां मीस भेटूंक फादर फ्रांसीस हांकां सदांच बरी सावध आनी बोलायकेन मोगान आनी एकवटान धरूंक आमची फिरगोज बरे भाशेन फुडें सोडूंक. तशेंच आमच्या फिरगोजेंत जायते पिडींत लोक आसात तांच्या पासत खेरीत मागोवया आनी आमच्या भुरग्यां पासत आनी नवे वर्स बऱ्या भाशेन वचोन आनी ही पीड आसा ती पयस करूंक देवाचो खेरीत आदार आमी मागोवया. आमचो जबाब. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. देवाचे माते तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. बापा सगळ्या तुज्या जाण्यां खातीर खेरीत भाशेन नव्या वर्सा खातीर आमी तुका दिनवासता आनी ह्याय वर्सान तुजो आशिर्वाद आमकां मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. स्वीकार कोसोमिया हे फूल जिणेंत म्हज्या सुखाचे धुळेन पडून वेच्या पयले परतुया तुज्या मोगाचे. स्वीकार कोसोमिया हे फूल जिणेंत म्हज्या सुखाचे धुळेन पडून वेच्या पयले परतुया तुज्या मोगाचे. देवीक फुलां जिवेन तुज्या सोयमीक जिणे वरवीं म्हज्या. देवीक फुलां जिवेन तुज्या सोयमीक जिणे वरवीं म्हज्या. सामके दीस पावोना म्हाका पूण तूं इन्कार करिनाका. स्वीकार कोसोमिया हे फूल जिणेंत म्हज्या सुखाचे धुळेन पडून वेच्या पयले परतुया तुज्या मोगाचे. म्हज्या बाबणीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक बांदता तसो जावून मागात. ह्या तुज्या त्या बलिदान आपल्या मानेक आनी मोहिमेक आमचे नक्की पवित्र सोबेचे आद्वाराक सोरेस्पर मानून घेवन
देवा आमच्या सुरवतार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यवन देव मातेची दबाजीक परब आमी संतोशान समरमताव. तिचे विणी तुवें सुरू केलाय तें कृपेचें काम तूं शेवटाक पावय म्हूण आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सभ्या वरवीं आमेन. सोरेस्पर तुमचे सव्या आनी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्व दुबारता. सरस्पर आमच्या देवाक इनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परात पवित्र बापा सरपदवेदारान शासन देवा सरकारी सरताय आमी तुका इनवासूंक फावो कादो निचितोन आमच्या फायद्याचो. नीती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका आवंडिताव, तुजी किर्ती परगटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पयत ओत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी शासनीक प्रकाश तेणी संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार थोर महिमा वखाणटात. ताचे सांगती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सोरेस्पर तूं, सोर आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सोरेस्पराचे नांवें येता साकाजोय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तो पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोस मारून ससूंक हेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हें तें पिया. तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काळज घेतली. तुका न्हंयेन दिन वाचलो. ती आपल्या शिश्यांक दिले आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात हें तें पियात. ही म्हज्या रगताची काळज नव्या साश्टीकराचे रगत पातकाचे बोगसडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत ते बरावतले. हे म्हज्या उडासाक करात. पावरतो गोड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जीवच्या मरणाचो पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीमनी उदास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सुजोवणुची काळज समर्पिता. मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजू खूब रोगो सेवतला आमी समेस्तांक वयता आत्म्यांक एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक प्रेतमेचेर विस्तारले तुजे पयस सुबूज उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागोवन बापा, ऑझोल आमच्या गोवली बापा, सगळ्या आदिक वर्गा बरोबर तिका प्रितिमगांत पाडवी. पुनर्जन्मपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्ट मेले समेस्तांक तुजे परसुलीत म्हाका मोल पळोवंक फाव कर. म्हाका समेस्ताची दय कर म्हूण आमी मागता. कोणमरी देवाची मागीर सांगती मागीर देवन ते सर्व काल तुका मानवलें ते सगळ्या भक्तां बरोबर साशा सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
जेजू वरवीं त्या सांगता त्याचो जुटाय पळयत आत्म्याच्या एकपणान सुरभयतात बापा सर वर्णन वैभव तुका सासच्या सासनांक Amen. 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 त्या सोडण्याची आज्ञा मनान धरून त्याने शिकले प्रार्थन दीर्घ म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो इग्रेस आमकां दी आनी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेक पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार त्या करून जिवितांत संस्कार आमकां दी सोंच्या सुखाक आमच्या सोंडार जेजू क्रिस्ता येण्याक आमी बरोशान उतरयता तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोडपाक काडली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनसांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय जे पयस सोबीच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी दिसकोसपण तिका शांती दी आनी तूं सगळें एकवटान सांबाळ जो जियेता जो चलयताय सासच्या सासनांक आमेन सौम्याची शांती सदांच तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवं देवाचे शिली संशय पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शिली संशय पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शिली संशय पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेली संवसाराची पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपल्यान सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवंक फावो ना पूण तुज्या एका सुत्राक म्हाका भलायकी मेळटली Llevar moja deva, Shantina moja omya, tu eklos makaratai, tu eklos adaditai, tu eklos makaratai, tu eklos adaditai, tu eklos moje ओत्मीक कुंभाराची मागणी म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसा म्हूण हांव स्वत मानतां सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मासा रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेली पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तूं एकवटता तुजो सोडशिल्लो कोड सुरू केन्नाच म्हाका निर्मी नाका आमेन प्रार्थया सरस्वर आमच्या मोगाळ बापा भाग्योन सदां अंकवार मोरयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पाचारता आनी ह्या तिच्या परबे दिसा तुका निर्वासोवंक
स्वर्गीच्या जेवणांत संतोशान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकारू शें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. चड पदवेदार देव बापान पोतान पवित्र आत्मान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. आमचे फिरगोचे पाद्री भाव भयणा, पाद्री आमचो विगार फादर फ्रँकलिन, फादर थॉम्सन आनी फादर फ्रांसीस सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरी वॉरस आवडटा. मारे मायन सगळे गोऱ्याब्यान आनी फामिलीन शांतीन सवस्कान दवरून. तशेंच आमी आमचे फिरगोचे पाद्री भावांक फादर फ्रँकलिन, फादर थॉम्सन, फादर फ्रांसिसाक चड आनी चड बरें करूं म्हणटा. गेल्या वर्साक जी दुयेंस जालेली तेन्ना आमकां ऑनलायन मिसा दवरून आनी हे एकवट दवरला हे फिरगोजीन. तशेंच आमी मागता देवा लागीं तांकां बरी सावधान बोलाकेन दवरून आनी तशेंच ते एकवटान आनी मोगान चलोवन हे आमचे फिरगोज फुडें व्हरूंक तुमकां खुशाल बरी वॉरस आवडटा फादर. देव बरें करूं. मायेके तुझे नाव वाकांटा सुख सोगलो गांव आयज आमी मागोंक आयल्या मायेका तुजे बेसांव मोगाची सायबेरी आयज तुज्या पांयां सोरी विश्वासान आयल्याव आमी माये आयक आमची मागणी मोगाची सायबेरी आयज तुज्या पांयां सोरी विश्वासान आयल्याव आमी माये आयक आमची मागणी रावून तूं त्या आल्तारार बेसांगा दुरे कोल्या ब्यार वायट विघ्नां आमची निवार माये दी तुजो आदार मोगाची सायबेरी आयज तुज्या पांयां सोरी विश्वासान आयल्याव आमी माये आयक आमची मागणी